आयच्या ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेताना करीत भशेन आमचीं सोगलीं इतिहासांवां आमी देवा मुखार दवरुया. आयज करीत भशेन आमी मागुया आविरा डिमेलो हे आमचे तरणाटे आपल्या जल्म दिसाचीं 21 वर्सां समरुंता. देवान ताचेर करीत भशेन आपलो आशिर्वाद घालूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सव्यासू. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या शिसाक उपदेश दिवन पाठयता हाची खबर आमकां मेळटा. देखून शीस वेतात आनी जेजूच्या उतराचे पुरगोटण्यार कशें ताचे उतर पुरगोट्टात. आमकांय दर एका क्रिस्तांवांक हेंच आपोवणें आसा, जेजूचें उतर पोरगोटूंक. आमच्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान आमी जेजूक पोरगोटूंक आमकां कृपा फाव कर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. आनी जितले पावटी जेजूचें उतर पोरगोटूंक आमी चुकल्यांव ताचें दूख धरून देवा लागीं बोगसणें मागून सोगलीं बाराबोर म्हणुया. हांव पादकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां पाव पडिनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच आंकवार मरेक सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पादकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. मोगाळा बापा, पडलेलो संसार तुज्या पुताच्या कालत्यापणा वरवीं तुवें उबारलो. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्यात. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सोमे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. ओझियास प्रभादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें उलयता, इज्रायल जांक पावलोलो एक टोकटोकीत दाखवाल आनी ती खूब फळां दिताली. जितली ओदीक तिची फळां वाडटाली तितलो ओदीक इज्रायल वेडी बांदतालो. जितलो ओदीक ताचो देस गिरेस्त जातालो तितले ओदीक इज्रायल कोवीद फातर नेटोवन दवरतालो. दोशी ओडून वेता तसले कालीस तांचे, देखून आतां ताणें हाचें फारीकपण दिवचें पडटलें. सोरवेस्पोर तांच्यो भेटी मोडटल्यो आनी तांच्या कोवीद फातराचें निसणटण करतलो. तेन्ना ती म्हणटली, आमकां राजा ना, कित्याक सोरवेस्पोराची भिरांत आमी दवरूंक ना. पूण राजाच्यान आमचे पासत कितें करूंक जाता? सामार्याक आपली मजुरी मेळ्ळी. ताचो राजा उदकाचेर उफेतोल्या फेण्या सारको, मुर्ती पुजेच्या दोंगराचेर निसणटोन जातले. तेच ते इज्रायलाचे पातक. तांच्या वेदीचेर काटे कुटे किरतले. तेन्ना पर्वतांक ती म्हणटली, आमकां लिपोयात आनी दोंगराक आमचेर पडात.
तुमकां प्रमाणीकपण पळोवपांत आनी बोलेपणाचें पीक काडात. तुमची पाड जाली जमीन कामायास करात. हो वेळ सर्वेस्पराक सोदून वचपाचो वेळ आनी मागीर तो तुमचेर तारणाचो पावस घालतलो. देवाचें उतर हे आमचो जाबा सर्वेस्पराक जोर सोगली म्हणुया. ताका तुमी गीतां गायात, किन्नोऱ्याचेर ताची स्तुती करात, ताच्या ओचोऱ्याची सोगली कडेन किर्ती गायात, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदता ती काळजां संतोश करीत जावं. आमचो जबाब सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुकामोल सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मिताचो, ताच्या तोंडांतल्यान निवाद्याचो उगडास दवरात. आमचो जबाब ताच्या चाकऱ्यांक आब्रामाच्या पुता दुवानो, ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनो, तोच सर्वेस्पर आमचो देव. शेकार शेक प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. आमचो जबाब उद्गार सोगली उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय जोर. देवाचे राज लागीं पावला. जिवीत बोदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. सर्वेस्पराक जोर. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आपल्या 12 शिशांक आपोवन हाडून जेजून तांकां मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दिलो आनी मेळ्या आत्मे काडूंक आनी सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करूंक तांकां पदवी दिली. 12 धर्मदूताची नांवां ही. पयलो पेद्रो म्हणटा तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे. सेबेदावाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव. फिलीप आनी बार्तोलोमेव. थॉमास आनी दोन वसुलदार माथ्यो. आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी तादेव. उर्बेवंत सिमाव आनी ताचो घात घेतलेलो तो जुदास इस्कारियोत. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले. ओन बावार्थ्याच्या गांवांनी वचूं नाकात आनी सामारीकारांच्या नोगरांनी भितर सरूं नाकात, पूण अदीक करून इज्रायलाच्या घोराण्याच्या सांडलोल्या मेंढरां सरशीं वचात आनी वचून सोर्गीचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर मारतां तेन्ना जेजू कशे भाशेन आपल्या शिशांक उपदेश दिवन आपले मिसांव फुड्यां व्हरूंक धाडटा हाची खबर आमकां मेळटा. देखून शीस जेजू सांगाताक रावल्या उपरांत, जेजूक समजून घेतल्या उपरांत हेंच जेजूचें मिसांव परगटूंक वेतात आनी जेजू तांकां ताचें उतर परगटूंक धाडटना जी पदवी ताका आसली तीच पदवी आपल्या शिशांक दिता. देखून शिव वर्तमान आमकां सांगता मेळे आत्मे काडूंक आनी सगळ्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करूंक तांकां जेजून पदवी दिली. देखून आपल्याक आसली सगळी पदवी जेजू आपल्या शिशांक दिता. आमकांय दर एकल्याक क्रिस्तांव कशी जियेताना जेजू ताचें उतर परगटूंक उलो मारता. देखून हीच पदवी जेजून आमकां दर एकल्याक दिल्या. देखून आमी आमच्या जिविता वरवीं आमच्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान आमी जेजूक परगटूंक आमकां दर एकल्याक केरीत भाशेन कृपा मागुया आनी ह्या वरवीं दर एक क्रिस्तांव कशी आमी जियेताना हेंच जेजूचें मिसांव फुडें व्हरून आख्ख्या संवसाराक जेजूक परगटूंक आमकां कृपा फावो कर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया.
बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता असले हम मागत हे तुमच्या घातले बलिदान आपल्या मना खाली मोहिमेक आमच्याने आख्य पवित्र शुभेच्छा दवाक सर्वेश्वर मानून घेऊ. सर्वेश्वरा आमच्या बापा तुझ्या नावाच्या मानक आम्ही भेटयताव ते बोलये वरवीं आमच्या अंतस्करणा नितळ जावं आणि स्वर्गीचे सुख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हे आम्ही मागतांव तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. आमची काळसां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवसुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आणि सासणाच्या देवा सर्वकाळी आणि सर्वदाय आम्ही तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासतांव जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनांत तुजी वडवीक बिलकूल चडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कुरपेंत वाडत वेतांव. देखून सोर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायतांव. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेश्वर तूं सोर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान उंच सोर्गी तुका सोय सोय. सर्वेश्वराची नावी येता ताका सोय उंच सोर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्टमरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक करराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक पुरात. भावार्थाचो गोट परगटुया. जेजू मेलो जेजूची वंशाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासतांव.
आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतोले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्वरा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या भोंवळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती भाग्योनचो जे तिचो पोती भाग्योन दवरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावोक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाताक त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. सगळे आमी बाराबर जेजून शिकयल्ले प्रार्थना म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पापकां बोगस आनी आमकां चडलें पडून येवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाडय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्यासो. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शिळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सोगली आमी सुभागी.
जेजू ह्या वेळार तूं आमच्या काळजांत आयला। किरीत भशेन आमी तुका आर्गां दितां आनी दिनभासतां। जायत्या आमच्या भावा भयणांक फिरगोचें देवून मिसांत वांटो घेवंक मेळो ना। किरीत भशेन आयज आमी तांचे पासूत मागतां, तूंच तांचे सांगाताक राव, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल। तांच्या कुटुंबाक, कुटुंबांचे येतोल्या दर एका वांगड्याक राख आनी सांबाळ, आनी तुजेरूच भावार धरून जिवंक आमकां दर एकल्याक कृपा फावो कर। प्रार्थुया। बापा, येद्या व्हरत्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्यात, सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदांच मेळो, आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। सर्वेस्वर तुमचे सोमे आसूं, आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या दर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं। वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा। संसार सोपो पुर्यान तुमचे सांगातियां वासा। संसार सोपो पुर्यान तुमचे सांगातियां वासा। बापान म्हाका धाडलो तसो तुमका धाडटो पवित्र आत्मो ताच्या बोरान सोक्ती देसां देसां सोगल्या मोशे गोवाय जाया।